खरं म्हणजे कट्टेंत नाक फुड्यान जीव दी म्हणटाली तसली गोश्ट. असल्यो गोश्टी आमच्या समाजान जावपाक जायना. त्या खाला भुरग्यांचेर अत्याचार जावप म्हणजे सामकी एक शेमफूल गोश्ट. काल आमकां एक इन्फॉर्मेशन आयलें रोमरावळा आउटपोस्टार की एक व्हिडिओ सर्क्युलेट जाला तातूंत भितर एक एजेड पर्सन एज अबाउट 65 years ही वॉज सीन सेक्शुअली असॉल्टिंग वन मायनर गर्ल. सो आमी तो व्हिडिओ व्हेरीफाय केलो आनी वी ट्रेस द आयडेंटिटी ऑफ दॅट एक्यूज पर्सन एंड वी मॅनेज हिम टू ट्रेस हिम एट खारेबान वेर ही वॉज इन पोजिशन टू फ्ली बाय रेल्वे. सो आफ्टरवर्ड्स आमी ताज्या पेरंट्स आहात जे मायनर गर्लाचे तांचे प्रेझेंस सेक्युअर केलें आनी वी वॉन्टेड द कंप्लेंट ऑफ द मदर ऑफ द मायनर गर्ल एंड वी रजिस्टर्ड द FIR अंडर सेक्शन 62(1) and 65(2) of PNS आनीक section 4(6) of POCSO Act and we also applied section 8 of Goa Children Act as the girl was minor below 12 years. आनी आमी आतां एक्युजाक अरेस्ट केल्लो आसा आनी आमची फर्दर फॉर्मेलिटीज चालू आसा. रुंडामळ एरियान एक मॉलेस्टेशन एक सेक्शुअल अब्यूज जालो एक ओल्ड एज मनीस. सो कितें सांगता? खूब वायट दिसता की पॉक्सो ॲक्ट आसतना सुद्दां आमच्या भुरग्यांचो फायदो गेल्लो जाता. फायदो घेवप ना भुरग्यांचो. भुरग्यांक प्रोटेक्ट करपाक खूब कायदे आसा. म्हाका म्हणपाचें आसा की जो जागृत गोंयकार थंयचो जाणी फोन केलो, पुलीस आउटपोस्टा वेले पुलीस तुरंत आयले आनी हाचेर आवाज जावन ते मनशाक पडोन वतालो ताका धरून हाडलो आनी ताचेर कारवाय चलता. म्हाका एक विचार येता की आमच्या भुरग्यांचेर फायदो घेवपाक आमी परत जानवर जातात काय कितें? जाणटो दादलो हेका आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी कळपा जाय आनी तो भुरग्या कडेन खेळटा, भुरग्याचेर तो सेक्शुअल असॉल्ट करता, सेक्शुअल अब्यूज करताचो ही खरें म्हणजे कट्टेंत नाक फुड्यान जीव दी म्हणटाली तसली गोश्ट. असल्यो गोश्टी आमच्या समाजान जावपाक जायना. कारण कायदे आसा भुरग्यांक राखपाचे. हे कायद्या खाला भुरग्यांचेर अत्याचार जावप म्हणजे सामकी एक शेमफूल गोश्ट, लज दिसपाची गोश्ट आनी जावपाक दिवपाक जायना. त्याच बरोबर आमची पेरंट्स खंय तरी चुकतात काय कितें? पेरंट्स भुरग्यांक प्रोटेक्ट करपाक जाय. पेरंट्सांनी भुरग्यांक समजूक दिवपाक जाय कशें कितें केल्यार वायट तें, हें जायना काय कितें, आनी भुरगें कशें ताका मेळ्ळें हें बी कळना. कितें जाल्लें तेंवूय बी कळना. अजून पर्यंत केस चालू आसा, मागीर कळटलें. पूण तरी आसतना म्हजी एक खणखणीत विनंती लोकां कडेन, पॉक्सो ॲक्ट चालू आसा. गोवा चिल्ड्रन्स ॲक्ट तरी 2003 सावन चालू आसा. तरी आसतना आमच्या भुरग्यांचेर अत्याचार जावपाक दिवचे न्हय आमी आनी आमी सगळीं भुरग्यांक पाठिंबो दिवचो. मॅम तुमी आतां जे पेरंट आहा तांकां तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता भुरग्यांक केअरफूल दवरपाक लागून? की भुरग्यांक एक म्हणजे रातची भायर सरपाक गरज ना, कांय काम नासता रातचें. एक जालें. भुरग्यांक राखपाची, भुरग्यांक मॉरल शिकोवपाची आनी भुरग्यांक वॅल्यू शिकोवपाचे. भुरग्यांक कितें बरें आनी कितें वायट, कितें रॉंग आनी कितें रायट हें शिकोवन तांकां स्ट्रॉंग करपाची, आपल्याकूच डिफेंड करपाक. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.